हांव डॉमिनिक फर्नांडीस आनी म्हजे सांगता उजव्याक आसा आमचो कॅनडी अफोन्सो अध्यक्ष प्रेसिडेंट आमच्या ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो वायस प्रेसिडेंट 6 जाण आसात तातूंत म्हजोय वांटो आसा आनी त्याचे उपरांत तिजोरेर सेक्रेटरी फुल सेक्रेटरी बाब जोसे साल्वादोर फर्नांडीस तिजोरेर बाय अपलॉन रिबेलो तशेंच कल्चरल सायड लुईस झेवियर मास्कारेनस ताका आमी तियात्र मळार झेवियर दे मायणा म्हणटात आनी लायफ मेंबर आमचो बाब टोनी कार्दोजो आमी आमचो जोमो घडला आनी हे जोम्याचे नांव ग्लोबल कोंकणी फोरम। आता हो जोमो कित्याक घडला कितें गरज पडली ती हांव तुमकां सांगता आनी ताचेर चड इस्कुटान म्हजे हे सांगाती सांगतले। मोगाळ इश्टांनी आमचे भाशेक कोंकणी भाशेक मान्यताय मेळ्ळ्या नागरींतल्यान 1987 वर्साक पूण तातूंत रोमी लिपयेक मातशे पासून कसलेंच स्थान दिवंक ना वो तांकां कसलोच हक्कूय ना। सुरवातेक म्हज्या भुरगेपणार रोमी गव्हर्मेंट ऑफिसांनी लायक पुलीस स्टेशन पंचायतीन वो आनी कसल्याय गरजेच्या कामाक बरोय म्हणटाले रोमी जाल्यार रोमी बरोय पूण आतां ना जाली सुमार 7-8 वर्सां 10 वर्सां जालीं कसलोय रिपोर्ट बरयता कितें बरयता तूं इंग्लिशींतल्यान बरोय वो देवनागरींतल्यान बरोय वो मराठीन बरोय रोमी कांयच ना। मोगाळच्यान हांव भुरगो आसतना सदांच चिंत्तालो एज्युकेशन जातालें तेन्ना 86-87 हांव 15-16 वर्सांचो आसलो तेन्ना हांवें चिंतलें आमच्या फुडाराक ही कोंकणी भाशे पासत आमी आंदोलन करतात ते आमकां केन्नाय तरी एक कडेन स्थान मेळटलें रोमीवाल्यांक आनी आमकां फावो तो जागो स्थान मेळटलें म्हूण पूण ना आमी फसवले उपरांत जायती तजवीज केली रोमी लिपयेक स्थान मेळचे पासत आनी आमी आशोनूय रावले पूण आशोन रावन कांय ना सगळें उमते कळशार उदक आनी आयज ताचो फूड चूड पळयटा रोमी लिपयेक कांय ना पूण रोमी लिपयेक जे साहित्य वो जावं बरोवप वो पेपराक कितें चलता बुक्स कितें चलता ती जायतीं वाचपूय आजून जायतें आसा पूण कोणाचो सरकाराचो तितून हें कांयच ना आधार आमी आमचे व्हड जबाबदारेन आमी आमची रोमी लिपी सांबाळटा आनी हातून डिस्क्रिमिनेशन कांय ना म्हणजे नागरी आमी सोडूंक ना नागरी कळटा दोनूय आमी वापरतात हांव दोनूय वाचता रोमी आनी देवनागरी पूण आमचे मतें हांगासर वांटे केल्या तूं रोमी ओगेच तोंड बंद। मोगाळच्यान एक म्हत्वाची गजाल सांगता रोमी जेन्ना 1986 वर्साक आनी 87 वर्साक आमी झगडटाले आंदोलन केलेलें व्हडल्यातलें व्हडलें तेन्ना आमकां दिसतालें आमकांय हें मेळटलें म्हूण पूण कोणें तरी आमकां फटयले एक्चुली सगळे जाण कोणें फटयले ते तितून आमगेले थोडे आहाय पूण भावानो एक सांगता एका घरान दोग वो तेग जाण भाव आसत माय पायचे ग्रेस्तायेचो वो वास्पोतीचो वांटो सगळ्या भुरग्यांक वांटून वयता चेडे आसूं चेडवां आसूं माय पाय मेलो वो जिव आसूं तांकां तो एक सारको वांटून वयता वांटो पूण जेन्ना 1987 जेन्ना आमचे हे बील पास जावपाक जालें तेन्ना एक भावाक सोडलो आनी एकूच भाव सगळो वांटो घेवनूच गेलो आमकां रोमीवाल्यांक फटयले अशें जावपाक जाता आनी कोण म्हणटलो 36 इयर्सान तुमी आतां येयल्या वय आमी आनी कोणाचेर आदोन दवरले आमच्याच भावांचेर आमच्याच कम्युनिटीचेर
आमकां तें मेळटलें करून दिता कित्याक जायते कडेन मिडियाचेर आमी फोटो चोयताले आनी हूंय कितें प्रेस कॉन्फरन्स चोयताले आनी कितें चोयताले आमी रोमी लिपी पासत कोत्ताले रोमी कोंकणी लिपी पूण तितून ते आपआपलें सगळें पिकोवन गेले आनी आमी थिंगा चोरले. सो म्हाका दिसता आतां हांव 50 वयर पावलो, म्हजी भुरगीं म्हज्या भुरग्यांक हेच्या फुडें हांगा असोर कांयच ना. गव्हर्मेंट सॅक्टरान आमी वसोत रोमीवाल्यांक कांयच ना. सो हांव कितें म्हणटा, आमच्या भुरग्यां खातीर आमी आतां जायत गेले, आमच्या भुरग्यां खातीर आनी गोंयचे अस्तित्व सांबाळपाक हे करंट सिट्युएशनाक गोंयांत जाता तें करंट सिट्युएशन आमचें व्हेरी बॅड. आमचे 2 समाज जाल्यात, एक असो आनी एक तसो, आनी एक समाज ऑलरेडी मायग्रेट जावन गेलो आनी मायग्रेशन जावन गेलें लास्टाक एकूच समाज उरतलो आनी फुडाराक आमी गोंयकार हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम एकवटान रावताले, सांगातान फुटबॉल व्हॉलीबॉल क्रिकेट खेळटाले, गोणसाक क्रिसमसाक ईदाक एकमेकाक शाकुती खीर जावं गोणसाच्यो नेवऱ्यो हांव आरती कोत्तालो. आमगे कुशीक हिंदू आसा गोणसाक वचोन आरती कोत्तालो. हें आतां ना. हें आमचें गोंयकारपण आतां काबार. कित्याक मेन कारण हेंचो हें, तुमी दुसरो समाज क्रिस्तांव, आमी हिंदू समाज, हे आमचे मदें वांटे. आनी हे वांटे इतले जाल्यार गांवांनी नॉर्थ सावथ हुंयच्यानूय वच, तूं हुंयचो रे हांगा येनाका, भितर सरनाका, तूं हुंयचो रे हांगा येनाका, तुका कित्याक पडला आनी कित्याक पडला. हे भाशेन आमी आमचो जबाब आदीं गोंयकार एकवटान एकामेकाच्या खांदार हात घालून खेळटाले. सांगातान फुटबॉल गेम जाली वा क्रिकेट जाली, सांगातान जेवताले हाताले. आतां आमचे हे सगळे वांटे. पूण ह्या वांट्यांतले वांटे जाले तांतलो एकवट करपाक एकूच उपाय कोंकणी भास. आनी कोंकणी भास दोनूय लिपी आसूंक जाय. एक लिपी आसत त्या भाग दिसतले आमकां नागोयलो, आमकां भायर उडयले, एकलो गिरेस्त गेलो, दुसरो सकयल पडत आहा. पूण हें तर एकवट बांदून नाटलो आनी गोंय सांबाळटलो जाल्यार दोनूय लिपीक एक सारकें स्थान गरजेचें. देखून आमी हो ग्रूप आतां घडला आनी फुडले पिळगेक आमकां गोंयां कसलेय कामाक रोमी लिपी आनी देवनागरी एक सारकी स्थान आसपाक जाय. आमी कोणाचे विरुद्ध ना, पूण नागरी आनी आमचे रोमी एक सारकें स्थान आसपाक आमी हो ग्रूप घडला. आख्ख्या संवसार भर आसा आनी ह्याच पासत आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आमच्या ह्या जम्याक सगळ्यांचो सपोर्ट मेळच्या खातीर. हीं 2 उतरां सांगून हांव डॉमिनीक फर्नांडीस तुमकां सगळ्यांक प्रेस रिपोर्टर भावाक देव बरें करूं म्हणटा. Kennedy Afonso, President, Global Konkani Forum. कोंकणीच्या राजभास कायद्यांत देवनागरी लिपी सांगाता रोमीकूय ताचें स्थान मेळोवंक हो जमो आमी घडोवन हाडला. GFK गांवांनी हाची मेंबरशीप करूंक आतां तोजवीज करता. सगळे आमचे गोवांत 325 विलेजीस आहा. ते विलेजीसन 325 विलेजीसन आमी एक 12 जाणांचो ग्रूप करूंक सोदता. सो वी गेट मोबिलायजेशन ऑफ पीपल. फाल्यां कितें आमची मिटींग आसता कितें आसता तेन्ना हो ग्रूप मोबिलायज करूंक आमकां जाय. रोमी लिपी कायद्यान मानाचो जागो दिवंक तुमचो तेंको आनी सहकार लोकांचो आमकां जाय पडटलो. कोंकणी आंदोलन जशें बाब डॉमिनिकान सांगला 1986 वर्सा सुरू जालें आनी काबार जालें 1987. ही जावन आसली इन इंग्लिशीन म्हणटा द ब्लडियस्ट एज्युटेशन ऑफ गोवा. जायते जाणांनी हातूंत भाग घेतलो, जायत्यो मिटिंगी जाल्यो, 7 जाणांनी आपलो मायभाशे खातीर जीव दिलो. पूण फळ मेळच्या टायमार जेन्ना ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट हो ड्राफ्ट करता आसतना कोणें चिकान केलें आनी थिंगा एक क्लॉज घातलें, कोंकणी मिन्स कोंकणी इन देवनागरी स्क्रिप्ट. हें
is considered as the biggest fraud in the history of Goa, a betrayal of the people's wishes. कित्याक ते सांगता की रोमी लिपीचे चळवळीन मेजॉरिटी जे जोग आसलो जो मिटिंगेन भाग घेतालो ते जावन आसले चडशे मायनॉरिटी कम्युनिटीतले कॅथलिक्स. जे 7 जाणांनी आपले रगत वारोयले माय भाशे खातीर तेवूय जावन आसले मायनॉरिटी कम्युनिटीचे कॅथलिक्स. आनीक रोमी भास जी चडसो लोक वापरता ते आमचे कॅथलिक भाव, आमचे मायनॉरिटी भाव, तांकां चड हे भाशेचो उजार करता. No doubt there are Hindus also who are writing in Roman script, but majority of them are minorities. So जेन्ना हो धोको तांकां दिलो इतलो तेमी त्याग करून इतले झूज मारून तेन्ना ही पळय हें फुटींगपण जेन्ना सरकारान केलें तेन्ना सगळ्यांक दूख जालें. आयज लांबदीक 36 वर्सां जालीं अजून पासून रोमी लिपीक आपलो फावो तो जागो मेळोंक ना ऑफिशियल लँग्वेज एक्टा भितर. आमी चिंताले हो ग्रूप आयलो तो ग्रूप आयलो कितें तरी करतले म्हणून, बट कांय फळ मेळोंक. ताका लागून आउट ऑफ सेन अ डेस्परेशन कशें हे ग्रुपान आपलें सुरवात केल्या बिकॉज देर वॉज नो ग्रूप फायटींग करंटली फॉर रोमी लिपी. हो इश्यू सद्याक पुरवलो कसो आनी ताका परतून नेट दिवंक आमी हो जमो घडला. तर जमो घडोवंक इजी. तर आतां मुखार कशी वचपाची चळवळ. ही चळवळ आमी 3 भाशेनी मुखार व्हरतले. इट विल बी अ 3-pronged attack. 3-pronged attack means 1, आमची चळवळ गव्हर्मेंट आतां भासाभास चालूच आसतली. राजभास रोमी लिपी राजभास कायद्यांत घालूंक आमची भासाभास चलतली. आमी तांकां मेळटले, सीएमाक मेळटले, MLAक मेळटले, MPक मेळटले आनी हें चालूच आसतलें. दुसरे वाटेन द सेकंड ऑप्शन बिफोर अस इज आमचे मायनॉरिटीज कमिशन हा अंडर लिंग्विस्टिक मायनॉरिटी कमिशन ऑफ इंडिया. आर्टिकल 29 and 30 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आमकां एक होप दिला मायनॉरिटीज कम्युनिटीन आपली भाषा सांबाळून घेऊ. आर्टिकल 29 तुमकां वाचता जस्ट तुका कळोंक जाय म्हणून. आर्टिकल 21(1) states that any section of citizens residing in the territory of India or any part thereof having a distinct language, script or culture of its own shall have the right to conserve the same. म्हणजे आमकां हक आहा आपणाची स्क्रिप्ट आपणाची लँग्वेज सांबाळपाक. दिस इज अंडर द लिंग्विस्टिक मायनॉरिटीज कमिशन ऑफ इंडिया. सो आतां हे वाटेन होय रस्तो पयलीं कोणें वचोंक ना. हे वाटेन हो रस्तो आमी वी विल टॅप दीस ऑल्सो. गव्हर्मेंटाच्या वाटेन चलतले हे वाटेन वी विल फायल अ पिटिशन बिफोर द मायनॉरिटीज कमिशन backed by resolutions from panchayat, letters from the MLAs आणि आमी फुडें येतले. दुसरी वाट. तिसरी वाट हे तरी दोन्ही वाटो एक आमकां येस मेळना. गव्हर्मेंट तरी आमचें आयकना. आनीक हे वाटेन मायनॉरिटीज लिंग्विस्टीक कमिशन तितूय तरी आमचें काम जायना. आमकां तिसरो उपाय म्हणटा तो आमचे कोर्टान वचचें पडटलें. We are ready to go and take this battle up to the Supreme Court and get justice for Romi Lipi. आतून हो आमचो रोमी लिपीक आपलो जागो दिवचो इन द ऑफिशियल एक्ट हो जावन आसा आमचो पयलो डिमांड. आनी एकूच डिमांड सारको म्हणल्यार हो तो डिमांड दीत ह्या सगळे जाग्यार येता. इस्कॉलांत शिकोवपाचें, गव्हर्मेंटान नोकरी घेवपाच्यो. आतां सद्याक डिस्क्रिमिनेशन जाल्लें आहा. एक कम्युनिटी शेणलेली आहा. तांकां गव्हर्मेंट जॉब मेळना बिकॉज दे से युअर कोंकणी इज नॉट प्रॉपर एज पर द ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट. सो हें डिस्क्रिमिनेशन बंद जावंक जाय. तशें आनीक 2 डिमांड आहा. हे डिमांड आमी न्हू हे तुमच्या सरकारान हेका हांव डिमांड म्हणून ताका लॉलीपॉपां हे आमकां दिल्लीं पयलीं. बट तेवूय तर केल्ले सरकारान बरें जावपाचें.
हांव ती तुमचे मुखार दवरतां. In September 2008, the advisory board, the official language cell of the government of Goa, governmentaचे cell, advisory board, ताणे सांगलेलें recommended the use of Konkani in Roman script in government offices. As per the recommendation, Konkani in Roman script would be permitted for communication purposes, and government employees may submit applications, appeals, or representation and receive orders or notices in Roman script. पण सध्या कितें चलता? सध्या फकत मराठी आणि देवनागरीत चलता. रोमीक हे करूंकच ना. रेकमेंडेशन केलें एडवायझरी बोर्डान, पूण गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट करूंक ना. तर आमीच आतां गव्हर्मेंट कित्याक करूंक ना आनी कित्याक हे फुडें तर हे इम्प्लिमेंट करपाक कितें अडचणी आहा तुमकां? हेंय गव्हर्मेंटान करचें ताबडतोब, ही आमची मागणी. त्याच्या फाटल्यान 2012 लेट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा मनोहर पर्रीकर हाणें म्हाका दिसता 25 वर्सांच्या सुवाळ्यार दालगाद अकॅडमीचे इन रवींद्र भवन ताणें 4 डिमांड प्रॉमिस केल्ले. तातूंतलो एक डिमांड हांव तुमच्या मुखार दवरतां. One of the 4 demands was that Konkani in Roman script was to be introduced in all schools from 1st to 12th standard. प्रॉमिस केलें ताणें, क्लॅप पडली ताका, पूण ग्रावंडार कांय ना. इस्कॉलान कोंकणीची निशाणी सुद्दां ना अजून आमची रोमी लिपीची. सो हें कित्याक जावंक ना? सरकाराला ही आमचे क्वेश्चन नंबर 1 इज हें केन्ना इम्प्लिमेंट करतलो? हें तुमचे पारीकार, तुमचो गुरू, तुमचे पार्टीचो रिस्पेक्टेड फिगर, सो ताजें प्रॉमिस जाली ती तुमी आजून पासून कित्याक फुलफील करूंक ना? सो आमी मागता सगळ्या तांय तुमी सरकारांताय हे आमचे डिमांड्सांचेर नजर मार. निमणे हांव उलो मारतां आमचे MLAs जे आहा ते, स्पेशली ऑल MLAs who support this cause of Romi, whether they are from the majority community or from the minority community. जायतीं वर्सां जालीं आतां, 36 years have passed, times have changed. तेन्ना तुमकां कोणें फटयले, but Goans are living in harmony for last so many years now. If Goans in 2 communities can live in harmony, why can't the 2 scripts? So हे नवे विचार करची गरज आसा. हांव मागता आमचे मायनॉरिटीज MLAs जे आहा तांचे लागीं 14 जाण आहा मायनॉरिटी कम्युनिटीले representative, elected representative of the people. They are Catholics. तितले 9 जाण BJP आहा आनी 5 जाण ऑपोजिशन आहा. आतां हें आमी मायनॉरिटीज कमिशनाक लेटर बरोवपाचें आसा. आमी आमचे पेटिशन लोकांची सिग्नेचरी घेतल्यो, आमी रेजोल्युशनां घेतले पंचायतींनी. त्याच बरोबर आमकां हे 14 MLAच्यो आमकां लेटर्स जाय ऑफ रेकमेंडेड ऑफ लेटर्स सेइंग दॅट written to the Commissioner of Minorities saying that Konkani in Romi Lepi should be inducted in the official act. आणि हे सगळे आमचे डॉक्युमेंट मागीर लावून रेजोल्युशन्स हे ते लावून आमी आमचे पेटिशन कमिशना कडेन दिवंक शकता. आमी मागता सगळ्यांनी हाचेर सगळे आमी एकठांय जावन गोंयकार एका मनान येवचे. म्हजो दुसरो उलो सगळे यूथ जे आहात गोंयचे, आमी हे 12 जाण पळय काडटा, आमी ही कमिटी आहा हेच कोंकणी पासत वावरतले अशें ना. हे कोंकणीचें झूज तर मुखार वतलो. आमकां सगळे गांवांनी गांवांनी सहकार जाय पडटलो. मिनिमम आमकां 12 मनीस जाय एका गांवांत ही कमिटी घडोवन हाडपाक. आनी तेन्नाच हे रोमी लिपीचो वावर, हे रोमी लिपी ऑफिशियल एक्टान घालूंक आमचे ताईं पडटलें. थँक्यू. तुम्ही आता जशें म्हणलें एका गांवांत मग 12 मनशां जाय म्हणून तुम्ही एक्शन प्लॅन बीन रेडी केला, मिटींग जाला? ऑलरेडी मेंबरशीप चालूच आहा. मेंबरशीप इज कमिंग इन. एज वी सांगला ते प्रमाणे आमचे 2 वायस प्रेसिडेंट आहा. एक वायस प्रेसिडेंट इज लुकिंग आफ्टर ग्लोबल मेंबरशीप. एक वायस प्रेसिडेंट आहा आमचो डॉमिनिक इज द ग्लोबल मेंबरशीप करता. दुसरो आहा आमचो मारियो पेरेरा इज ना हांगा मातसो बिजी आसलो. सो तो आमचे विलेज ग्रुपाचें कोऑर्डिनेशन करता.
आता हेच्या फाटल्यान आमची म्हापशा मिटींग आहा बार्देस तालुक्याक सो अनदर मिटींग इज द शेड्यूल समवेअर इन बिचोली नेक्स्ट वीक सो ते भाशेन आमी त्या वाठारान वचोन सद्याक पयले कॉर्डिनेटर्स काडटा आनी मागीर तेजे उपरांत आमी ती तांकां आतां वावर दितले मुखार वचपाक हाच्या पयलीं 2 जाल्या जमाती दोन जमाती जाल्या एक ब्लॅक बॉक्सान जाल्या आनी एक होली स्पिरिटान जाली सो एज ऑफ नाव तुमचे मेंबर कितके आहा एज ऑफ नाव हय. I think we have already crossed around 75. That is, we just formed. Just people are. कालूच आम्ही कमिटी काढला झाले 1 week, almost a week. So आताच आमची पहिली कॉन्फरन्स. So as the news goes, I think आमचे ऑफिशियल लॉन्चिंग जातले. आज आम्ही बिस्टील तुमकां ब्रीफिंग केला. The official launching of Global Goans will happen somewhere on the 20th of August. That is the दिसाक आमची मायभास कोंकणी तेका हे मेळ्ळे आमच्याशी इट वॉज मान्यता इन द in the 8th schedule of the Constitution. So on that day we are trying to launch the launching of this group at Ravindra Bhavan and तेन्ना ते सगळे आमचे तुमकां सारके ऑब्जेक्टिव्स and everything will be presented in the proper manner. तेन्ना तुमकां आमचो फोर्सूय कळोंक मेळटलो मागीर बिकॉज म्हाका दिसता एका म्हयन्यान we will have that kind of a strength. पहिली कमिटी आसली तुमची जी रवीची Now this is the first time we have पहिले आनी ग्रुप आहले दुसरे नावाचे आहले बट ही कमिटी आता जल्मल्या वखत एक समज जाली ती ते ग्रुपला तुमच्या बरोबर आसा त्यांचे मेंबर आमचे थंय आहा दालगाडो कोंकणी अकॅडमी तुमची बरोबर आसा न्हू दॅट इज अ सेपरेट बॉडी ऑल टुगेदर बट त्यांचे मेंबर आमचे आमकां जाय ते जाण जॉइन जाल्ले आहा सर तुम्ही सद्याक अर्ज केला एमएलएक तुमकां सपोर्ट करचो म्हणून ह्या पदाक लागून सो सद्याक जुलयान असेंब्ली आहा असेंब्ली सेशन सो तितून तुमी ओपोजिशन लिडर आहा पळय युरी आले मग ताका मेळटले आनी सांगतले हायलायट करपाक डेफिनेटली येस ऑलरेडी आमी थोड्या जाणांक वावर चालू केला प्रेज केल्ले आहा तांकां आमी थोडी क्वेश्चनय धाडलेली आहा प्रिपेर करून ती हावजान तेमी एलक्यू घातलेले आहा सो वी आर एक्सपेक्टिंग अ लॉट आनी आमी तांकां आतां पर्सनली आमचें रेप्रेझेंटेशन जें आमी तुमकां दिलां आनी तें घेवन तांकां पर्सनली मेळटलें आता 36 इयर्स जाले न्ही देवनागरी कोंकणी जावन त्याच्या उपरांत म्हाका तर दिसता की जे मायनॉरिटी आसात तांकां 90% तरी लोकांक ती वाचपाक आनी बरोवपाक येना कोंकणी उलयता ती सगळी दोनूय भाशेची जाली देवनागरी जावं आनी रोमन जावं ती शिकपाचो यत्न कित्याक जालो ना मायनॉरिटी कडल्यान देवनागरी म्हणटा तूं देवनागरी वयल्यान ते कितें आहा इट्स अ नॅचरल टेंडन्सी कितें ती एक कल्चर एक कम्युनिटीचो लायक फॉर एक्झाम्पल दे आर यूज टू दॅट लँग्वेज आमकां ही पयलींसून आमचे इवन आतां हांवूय कोंकणी शिकलोलो बिकॉज देर वॉज नो चॉयस फॉर मी एज अ थर्ड लँग्वेज बट देर वॉज नो रोमी लिपी बट आय कॅन रीड ही म्हाका वाचूंक सोंपी येता आतां इट इज नॅचरल सो इट इज नॉट लायक तेका लागून ते सजमन घेवंक जाय ही भाशा ही कोणें आमकां आमच्या तकल्यान घालूंक ना कितें इट्स अ नॅचरल टेंडन्सी टू रायट इन दीस स्क्रिप्ट सो जें कितें नॅचरल येता तें सदांच वयर सरतलें तूं कितलोय दाबून दवर तें दुसरो प्रश्न तुका जाता आतां तेन्ना जेन्ना एमी रोमी भायर उडयली आनी तें क्लॉज घातलें तेन्ना तेमी एक बेश्टो प्रॉपगंडा केलो रोमी तर केली जाल्यार देवनागरी सकयल पडटली म्हणून सो वॉट कायंड ऑफ रिजनिंग इज दॅट म्हणजे एक स्क्रिप्ट सांबाळपाक तूं दुसरी स्क्रिप्टाक मारून उडयता म्हणजे एक मायंड 2 जाण भुरगीं आहा तूं एकल्याक कितें फिडींग करता आनी दुसऱ्याक स्टार्टिंग करता उपासो दवरता दॅट इज नॉट फेर लेट देम ग्रो ऑन देयर ओन नो ऑन देयर ओन स्ट्रेंथ हांव म्हणटा कितें तुमकां जर तुमची लिपी जर तुमची आमी देवनागरी जर इफ इट कॅनॉट ग्रो ऑन देयर ओन स्ट्रेंथ देन आय डोंट अंडरस्टँड यू कांट अलाव रोमी टू सॅक्रिफायस इटसेल्फ बिकॉज टू सस्टेन दॅट 36 इयर्स जावनूय पळया गोंयच्या जे प्रशासन आसा सरकारी कामां त्याच्यात काय कोंकणीचो वापर जायत ना मराठींतल्यानूच मराठी किंवा इंग्लिशींतल्यान चडशे अर्ज येता कोंकणींतल्यानूय येता पण सरकारचे कामकाज जाता ते इंग्लिशांतल्यानूच जाता वाय ते कित्याक जाता आय टेल यू वाय आनी हो पॉयंट तुमी छापून हाडचो आय टेल यू ऑफिशियल लँग्वेज म्हणजे कितें ते नांवूच सांगता ऑफिशियल लँग्वेज म्हणजे ऑफिशियल कामान उजार जावपाची लँग्वेज रायट तो आमची ऑफिशियल लँग्वेज कितें कोंकणी उजार जायना ऑल पर्पज इट इज इंग्लीश रायट एज यू सेड मागीर मराठी जाता बट हितून देवनागरींतल्यान जायना तितली जायना सो कित्याक जायना बिकॉज द रिजन
away. The Official Language Act specifies that the government will notify the date from which Konkani will be used for which official purposes. But for the last 25 years, not a single notification has appeared in this regard. So, official act बरयल्लें आहा ते नोटिफाय करतले म्हणून ऑफिशियल लँग्वेज हुंयसर उजार करपाची हुंयचे कामाक उजार करपाची ते बट 25 वर्सां जालीं तेमी नोटिफिकेशन काडूंक ना म्हणचे तेमी म्हणचे ओट कितें आलो हाचो ओट जालो तेमी हे ऑफिशियल लँग्वेज ऍक्ट घडून हाडलो फकत रोमी लिपी तांपाक आनी कितें ओट केलो तेका तुम्ही रोमन लिपीक कशें प्रमोट करतले तुमच्या फोरमा थ्रू हां बरो क्वेश्चन केलो तेमी जशें आमी सांगलां ओके आमचे 2 सेक्शन आहा आमचे कितें आहा एक आमी अशें हो जोमो असो घडयला लायक राजभास कायद्यांत रोमी लिपीचेर ओनीत जाल्यात ताचेर झुजता वांगडाच कोंकणीतल्या साहित्या रोमी लिपीतल्या साहित्या हेजी उदरगत करपाक आनी ताचे खातीर आमी कुशीन उपाध्यक्ष काडला वायस प्रेसिडेंट काडला आनी तो तें काम चोयतलो दुसरे वाटेन आमचे कडेन आसा भास आनी संस्कृताय हातांत हात घालून फुडें वता अशें आमी म्हणटात सो आमचे कडेन एक असो एक उपाध्यक्ष आसा जो फक्त हे संस्कृतीक कार्यावळी आसा त्यो चोयतले आनी तातूंतल्यान फुडें वयतले सो हे भाशेन ती आमी बसयलां ओनीती जाल्यार ताचेर वावरता भाशीक नदरेंतल्यान हेजेर साहित्यीक नदरेंतल्यान संस्कृतीक नदरेंतल्यान आनी हेर वाठारांनी आमी वावरताली प्लस आमची एक असो एक उपाध्यक्ष आसा जाका आमी फक्त लिगल सायड चोवपाचें दिलां कायद्याचें सो तो कायद्याचें सगळें चोयतलो मुंचन मेळटलो तें थारायतलो आनी मागीर फुडें वयतलो आता राजभाषा जो कायदो आसा पळय ते कोंकणी देवनागरी आसा ती राजभास आसा आणि मराठी आसा ती सहराजभाषा मे बी म्हटला त्याच्यात मे बी म्हणजे त्याचा वापर तुम्ही करू शकता सरकार खात्यात मराठीतल्यान अर्ज दिला तो ते स्वीकारू शकतात म्हटला आणि मराठी कोंकणी वांगडा राजभाषा जावची अशी एक मागणी पयलींच्यानूच आसा आंदोलन जे जाल्ले तेन्नाय मागणी आसली आणि अजूनही आसा त्यांचे फाटल्या दिसांनी त्यांचे धरणे आंदोलन आनी कितें जाल्ले आता तुम्ही रोमी कोंकणी देवनागरी कोंकणी वांगडा राजभाषा जावची म्हटला मराठी जे आसात प्रेमी गोंयांत आणि आता मराठी शाळा सगळ्यात चड मराठीच आसात गोंया शाळा त्यांची मागणी आसा की रोमी कोंकणी आमचो विरोध ना कारण मराठी पण आमकां कोंकणी वांगडा राजभाषा जाय हेचेर तुमचो कितें आसा दिस इश्यू ऑलरेडी सेटल जाल्लो आहा गोंयांत एकूच राजभास कोंकणी हिंगा इश्यू 2 भासांचो ना कोंकणी इज द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ गोवा फकत हिंगा इश्यू आहा तो स्क्रिप्टांचो ओके आमकां ते मराठी सद्याक तेका स्क्रिप्ट दिला करता आमकां ते प्रॉब्लेम ना आमचे आमकां प्रॉब्लेम ना देवनागरीचे आमकां मराठीचे प्रॉब्लेम ना आमकां प्रॉब्लेम आहा आमची स्क्रिप्ट रोमी स्क्रिप्ट ही घालूंक ना आनी हें आतां तुका सांगला ते भशेन वी आर फ्रॉम द मायनॉरिटी कम्युनिटी आनी आमकां हक आसा इट इज अ फंडामेंटल रायट आनी गव्हर्मेंटान हेजेरूच दिवंक जाता तो आमकां बिकॉज अ मायनॉरिटी कम्युनिटी हॅज बीन तेका पळय हिंगा सेक्शन 29(1) अधिकार दिल्लो आहा आपणाची भास आनी स्क्रिप्ट सांबाळपाक खंयच्या कायद्याचेर तेमी ही एकूच भास दवरली एकूच स्क्रिप्ट दवरली खंयच्या कायद्याचेर कायदो दुसरो सांगता नाही मग आता एकच ऑफिशियल लँग्वेज करची करा लिपी दोन्ही आसच्यो अशी तुमची मागणी येस देवनागरी अपोज ना तुमचो आमचो कित्याक अपोज आसतलो दॅट विल बी व्हेरी सॅड नो वी वॉन्ट ऑल स्क्रिप्ट्स टू गो अलॉंग आणि फकत आमची रोमी स्क्रिप्ट आवडटा हय तितून तुवें सांगिल्ले भशेन 26 वर्स देखून ओगी कित्याक रावली म्हणटा 36 years आनी ओगी रावली कित्याक आमी जायत्यो अडचण्यो फुडें केलो आनी त्यो अडचण्यो आतां ह्योच अडचण्यो आमच्या भुरग्यांनी फुडें करच्यो न्हू जे आमी भोगलां ते तेणी भोगच्यो न्हू म्हूण आमी आतां मुखार चळवळ मुखार वताय हे मेन हेतू तेजो आता फटयलो कोणी म्हणटात तुमकां नेमके पॉलिटिक्सान आनी फटयलो आमी कोणी फटयलो कोणी 36 years पयलीं कारण आमी आंदोलन आसले ते आमी पळयलां आंदोलनात तुमचेच लोक फुडें आसताले सदांच आनी जे कोण 7 जाण भाव आमचे हे जाले ते बी मायनॉरिटीज आसले तरी सुद्दां तुमची मागणी जावंक ना तुमच्या नांवाचेर आनी भरतीच जाले असो तुमचो हे आसा दावो खूब जाण तशेंच दावो करतात आमकां सांगलें आमची करता म्हणून आमी भरतीच केली अशें म्हणटात मागीर आतां हेच्या वयल्यान आतां फाल्यां सकाळीं देवनागरी आनी रोमी
ह्या दोगा लिपीक लागून हे जावचे ना वाद जावचो ना चोय बाबा तुवें पयला म्हणला न्ही फुटयलो कोणें फुटयले हांव तुका अमकेच सेक्शनान फुटयले वा आमच्याच मनशान फुटयले म्हणना हांव इतलेंच म्हणटा जेन्ना ड्राफ्टींग करता आसतना त्या मनशाक कित्याक दिसना आपलो आनीक भाव आहा म्हणून कशी असतात तेच ड्राफ्टिंग करता तेच सांग तुका तूं भाडाचे वांट करता सर्वेयर हाडटा आनी सगळें करता तूं तेका भायर दवरतलो तेका सपोज कळना गिन्यानान उणा तूं तेका भायर दवरतलो तेगे वांट तेका दिवपाना सो हे तेका ड्राफ्टींग करता आसतना जे मनीस केपीए आसले केपीए कोंकणी पुरचेचो आवाज आनी आमचे मनीस तितून आसले तांकां कित्याक कळना आमचे मायनॉरिटी सेल आहा तांकां आमी कितें दिवचें म्हणून समजलो दॅट्स द आन्सर फॉर दॅट म्हणजे तेणे कोणी नागोयले ते उमक्यान नागोयले ते ना ते केपीए ते कोण आसले तितून आनी कोणा मुखार काडले आनी जेन्ना हॉटेल केणी दिल्ली वयची न्ही आदी ती मिटींग जाल्ली सगल्यांची थिंग थारावपाचो आसलें बाबा तुमकां होय वांटो आमकां होय वांटो सगळें सांग थिंग सेटल जाता आसलें सेटल जालो ना आतां कोणें नाडलें तूं सांग आंदोलन बी कितें जातलें ना बाबा आमी सांगितले अध्यक्षान सांगितला त्या प्रमाणे आमी ते स्टेप्स बाय स्टेप्स वयतले आंदोलनाचे आतां आमकां कांय उतर नाका आनी तुमचे वयर करपा नाका तुम्ही इन फ्युचर कितें वर्कशॉप बीन घडोवन हाडटले रोमी लिपीचे ना पयले वर्कशॉप ती मागीर बाबा आमचे जशें सांगला आमचे दोन खाती आहा एक लिटरेचर आनी एक कल्चरल हाचे बाबतीन दुसरें काम चलतलें तियात्र कॉम्पिटिशन ओ दुसरें आनी लिटरेचर आनी एसे कॉम्पिटिशन कविता अशें ते प्रोग्राम तुका आमी 20 तारखेर ऑगस्टाचे रवींद्र भवन सांगतले आतां बाबा आमचो तियात्र बाबा निवेदन मायना तुमकां थोडे सांगतलो आतां कितें जाता आमचे तियात्रान कोंकणी तियात्राची आमी हालीं 4 वर्सां पयलीं 5 वर्सां पयलीं 125 इयर्स सेलिब्रेट केले म्हणजे ऑलमोस्ट आमी 130 इयर्स आमी एक कोंकणी तियात्र म्हणल्यार पालकार दाखयता तियात्र म्हणल्यार एक एंटरटेनमेंट न्हू ह्या तियात्रान रावून कितल्या घोराब्यांनी 130 इयर्स म्हणल्यार आपलें घर चलयलां आपलें पोट भरलां भुरग्यांक शिकयल्या हे 130 इयर्स आतां 36 इयर्साक जाली आमी झगडटा जरी तर आजून आमकां मान्यताय मेळना ती मेळ्ळली जाल्यार आमकां भरपूर मेळटालें फॉर एग्जाम्पल एक कोण एथलेट ह्या स्पोर्ट्सान बरो आसा जाल्यार ही इज गेटिंग जॉब इन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट पूण म्हाका दिसना आमी तियात्रान इतले बरे तियात्र पूण असले केन्ना जावना पूण हें तर जालें जाल्यार वी कॅन फायट फॉर दॅट वी कॅन गेट अ रिकॉग्नायजेशन एज अ तियात्रिस्ट कोंकणी रोमन कोंकणी तियात्रिस्ट आमी दुसरें एक आमी हें करना पूण आमी हालीं कोंकणीक लागून हो एक पॉयंट जालो दुसरो पॉयंट आहा तो कोवीड टायमार तियात्र बंद जाले सगळे मिसां बंद जाली सगळें बंद जालें घरां बंद जालीं ओके तियात्रिस्टांक सांगलें तुमकां थोडो तरी पॅन्डेमिक लागून सापोर्ट मेळटलो तुमी फॉर्मां भरा पूण गव्हर्मेंटा कडच्यान आयज पासून खंयच्याच तियात्रिस्टाक म्हाका दिसना कसलो सापोर्ट मेळना म्हणून हें बरोवन घडून हाडलें जाल्यार आमकां मान्यताय मेळ्ळी जाल्यार आमच्यांनी झगडोंक जाता आमच्या हक्काक तियात्रिस्टाक रिकॉग्नायज करपाक तेजे फाटल्यान आहा आमचे तियात्र आख्ख्या ग्लोबलाक कोंकणी तियात्र फामाद जाल्ले आसा आतां चडान चड गोंयच्या परस तियात्र लंडनानूय जाता थंयसर आमचे बाबा सो कोंकणी भास आख्खे ग्लोबलाक पावल्ली आसा हांव पळयता आमचो फ्रेंडा काल म्हणटालो कॅलिफोर्निया तो कोंकणीन शो करता आमी युट्यूबार शो पळयता हेजे आख्खे कॅलिफोर्नियाक आख्खे ग्लोबलाक तो दाखयता सो पॉप्युलरिटी आहा पॉप्युलर जावनूय आमकां तर गव्हर्मेंटा कडच्यान हे मान्यताय कित्याक मेळना आनी दीस इज अ क्वेश्चन मागीर आतां बाबान म्हणले तशें आमी कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटले हें करतले कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटा आनी हांव सारको खुशाल जाता लास्ट इयराक हांव कॉम्पिटिशन पळोवपाक लागलो स्कूल आनी कॉलेजीचे कोंकणी तियात्र कॉम्पिटिशन तितून सांताक्रूज हे डोनापावल अशे लोक जे सिटी लेवलाक आहा ती घरांत चडशी माय पाय इंग्लीश उलयता पूण तेंचे मायन पायन इंग्लिशा बरोबर ती आमी गोंयकार म्हूण आमची कोंकणी सांबाळपाक भुरग्यांक फुडें व्हरोन भुरग्यांचे एक्संट सारके आमचे जनरल कोंकणी तियात्रान तांकां फर्स्ट प्रायज मेळलेले आहा सो हे तर अजून भितर आहा जाल्यार आमकां इजी जातलें तांकां प्रेशरायज करून आमचे येवपाचें दिसतलें आमच्या बरोबर येवपाचें बिकॉज ते सपोर्ट कोंकणी अदरवायज कोंकणीन भितर तियात्रान पार्ट घेवपाचें नासलें जे मोस्ट इंग्लीश स्कूल आहा ती
सो ऑन दॅट वी वील बी वर्किंग आनी आमी वी वील बी फायटींग फॉर दीस. हे आमचे कॉज कोणाक मेळपा जाय, खंय वचपा जाय, कल्चरल मिनिस्टर आहा आनी कोण आहा ताका मेळपा जाय. वी वील डेफिनेटली गो. Akshay Bhai Aplam is a treasurer, but by profession she is a teacher and she will explain on the how भुरग्यांक कशें करता जाता. टीचर आनीक तियात्र फिल्डारी मोर देन 40 वर्सां अदीक हांव ह्या फिल्डान आहा. आनी म्हजो बापूय जेन्ना तियात्री सांगलो ते स्क्रिप्ट जेन्ना कोंकणीन बरयतालो, हांवें 40 वर्सां काम केलें तियात्रान, पूण तेजे पयलींसून हांव तेजी स्क्रिप्ट वाचतालें आनी तेणें आपलें जायतें योगदान हेकाय दिल्लें. उसवाड म्हणून आवरेडे इश्ट येता तेन्ना तितूनसून हे जे कोंकणीन आमी रोमी बरयता न्हू आनीक देवनागरी थोडे अजून ल्हान भुरग्यांक न्हू खबर आसना हेंचे मदीं फर्क कितें आसता. देवनागरी म्हणजे कसली लिपी आनी रोमी म्हणजे कसली लिपी ती तांकां सारकी मनान वचना. आतां रोमीन जी रोमन स्क्रिप्ट आमी बरयताय जेन्ना आमची सुरवात जाता, जेन्ना आमी ABCD इस्कॉलान शिकताय ती रोमी हितूनसून शिकता आनी ते हितूनसून आनी ती आमची तोंडार आसता वयता थिंगा वाचता इतली आमकां सोंपेपण मेवता. आनी घरांत आमी उलयताय कोंकणी आनी यूज करता ही रोमी लिपी आमकां इंग्लीश बरोवपाक. सो हितून दोगांयचो मिलन आसता तो आनीकूच सोंपेपण मेवता. भुरग्यांक तितली कठीण जायना. हांवें चोयलां ही वचून एज अ टीचरूय जायती कठिनाय येता. आनी आतां 12th चिल्ड्रन्स कॉम्पिटिशन हांव द ज्युरी मेंबर आहलोलें तेन्ना भुरग्यांनी पासून हे वाट घेवन इतली सोंपेपणीन हे रोमन स्क्रिप्टान तेणी पळय बरयला आपले पाट्यो बिट्यो सो इतली तांकां वादळ दिवपाचें. जर तर तांकां इतली सोंपेपणान हें जाता आनी इतली इजी आहा हें करपाक जाल्यार आमकां तें कित्याक दिनाय. सो आमकां ते मागणी आमचे मागताय ते आमकां मागणी दिवचें रोमी स्क्रिप्ट आमकां दिवची जाल्यार भुरग्यांकूय सोंपेपण वयतलें मुखार व्हरपाक आमची ही भास आनी आमची कोंकणी सांबाळपाक. सो ही आमची मागणी ही अडचण जावची न्हू खातीर. थँक्यू मॅम. म्हजें नांव टोनी कार्डोजो आनी तशें आमच्या भावांनी सगळें तुमकां ऑलरेडी डिस्क्रायब केलां की तें आमचें कंटेंट तें आनी त्या लागून आमी मुखार सरले ते. सो हेच्यान पयर आमच्या भावांनी हे भाशेक लागून जीव तितून दिल्लो आसा. सो हें इम्पॉर्टन्स आमच्या युथाक कळपाक जाय. ते युथान मातशें रिसर्च करपा जाय. आमी तुमकां एड्युकेट करपा येतले ताका लागून हांव सांगता तुमी मातशें आमकां सपोर्ट करात. स्पेशली अपील टू द यूथ ऑफ जे कोंकणी लवर्स आसाय तांकां ग्लोबली मेळोन सगळे बराबर हें करुया आनी आमची कोंकणी मुखार बरी व्हरया. फुडले पिळगेक बरी मोगान उलोवन दिया. जशें आपले कितले जाण भायले लोक बीन कोंकणी उलोवपाक सोदता. तुमी चोयल्यार फॉरेनार देखून वायरल व्हिडिओ बीन आसता कोंकणी उलयता सांगितले पॉकेट. सो ते भाशेन जावपा जाय. कोंकणी इज अ ग्लोबल ऑलमोस्ट कितले लोक उलयताय. आमी भटीर आहलोले भटीर फॉरेनार शिकयत जाल्यार ते रोखडे बरें शिकताले कित्याक कोंकणी व्हेरी इजी टू लर्न व्हेरी लवली. ते मोदी प्रायम मिनिस्टर पासून कोंकणी उलयता. सो तशें आमचे कोंकणीचे तुमी इम्पॉर्टन्स जाणून घेयात आनी बराबर आमचे भाग घेवया. देव बरें. आनी कितें क्वेश्चन आहा? थँक्यू.